मुखेल वळ, मागणें करून जागृत रावात, नियाळाक आदार. एक शेतकामत्यान दर्शनांत पळयलें, एका दुकोळ आसा त्या गांवांत पीक रोवंक. ताणें तो जागो कोसलो, पूण सगलें ताची फकाणां करूंक लागलीं. भावार्थान ताणें मागणें उबारलें आनी एक बांद बांदलो. त्या वर्साक भरपूर पावस आयलो आनी बरीच पिकाळ फावो जाली. मागण्याच्या जागृतायेन ताणें देवाची खोशी पाळली. पयल्या वाचपांत दानियेलाक दर्शनांत पळयलें तांची समजिकाय, देवाचो पूर्ण अधिकार सगल्यांचेर, बोरवाशाची दिश्ट आनी खात्री, देवाचे पोरजे सोवे. थिरासणाचें म्हत्व शेवटाक जैत दिता. शुभ वर्तमानांत आमी दर एक दीस जेजूच्या येण्याक तयार आसूंक, भावार्थान जिवंक गरज. वायट वंडावण्यो आमकां जेजू सरशिल्लीं पयस व्हरतात. त्यो पयसावन जेजूची लागीं हाडटा ताचेर लक्ष घालूंक वावरुया. मागण्याचें थिरासन सांबाळून जागृतायेन देवाक मागणें उबारून बोरवाशान जिवंक फुडें सरोया. दिसपट्टी आमच्या कुटुंबांत, समुदायांत, कोश्टा दुखांत, एकसूरपणांत, पिडेंत आनी निराशीपणांत मागण्यांत रावन देवाची बेसावां ओळखून घेवन भावार्थान जियुया. म्हजो थाराव, मागण्याचे शक्तीन हांव म्हज्या जिवितांत सदांच तयार रावन जागृताय सांबाळतलें.